बायल मनीस जर कितें एक निश्चय करीत आनी तो जर दृढ निश्चय करीत जाल्यार डेफिनेटली आपले स्वप्न पुराय करपाक ती हातपाय मारीत आसता. आमच्या बरोबर आज अशीच एक स्वमिनी आसा, प्रमिला फर्नांडीस. तिचे खासियत आनी तिचे युनिकनेस कितें तें तिच्याच कडेन जाणून घेवया. सो प्रमिला, तुजो बिझनस कितें? एज अ वुमन एंटरप्रेनर मेनी वुमन आर लुकिंग अप टू यू. सो तुजो बिझनस कितें युजली? कोल्ड प्रेस कोकोनट ऑयल. जस्ट एक्सप्लेन अस तुजो म्हणजे तुजो प्रोसेस ऑफ द बिझनस ऑर एक्चुअल बिझनस इज वॉट? आमी नाल्ल घेता भायले लोकल हांगाचेच. सो नाल्ल घेवन आमी ते फोडटा आसतना आमी दोन वळटे करता. एक आडका घेता, एक उदकाचें घेता. आडका आमी ओपन करून 4 ते 5 दीस आमी सुकोत दवरता आनी उदकाचे नाल्ल आमी धुयता, फोडून धुवन जाल्या उपरांत सुकोत घालता. सो 8 ते 10 दीस लागता सुकपाक. आनी ते सुकल्या उपरांत आमी ते सॉर्ट आवट करता, वेगळे वेगळे करता. म्हणजे कुस्के वेगळे करता आनी बरे वेगळे करता. सो कुस्कें रिजेक्शना वयता आनी बरे खोबल्याचें आमी तेल काडटा. आनी तेल काडटा आमी लाकडी घाण्याचेर काडटा. इट्स अ कोल्ड प्रेस कोकोनट ऑयल काडटा. सो तें तेल काडल्या उपरांत आमी 4 ते 5 दीस आमी सुकोवपाक दवरता. ते ओताक सुकयता, डायरेक्ट सनलायटान दवरून सुकयता. म्हयनोभर आमी दवरता, 20-30 ते म्हयनोभर दवरून मागीर आमी बॉटलींग करता. कितें रिस्पॉन्स आसा? अशें पळोवंक गेल्यार बरोच आसा. हांवें चिंतलेलाचें की बरोच मायजूच आसा. कित्याक फर्स्ट इयर जालो, आतां सेकंड इयर बरो डिमांड आसा. कित्याक एक पटी हें तेल यूज केलो मनीस दुसरे फावटी डेफिनेटली हें तेल यूज करता. इज द बिझनस हॅज ट्रॅव्हल फ्रॉम मँगलोर टू गोवा, काय तुका हांगा गोंयान रावन म्हणजे जाणीव जाली की आपण हो करचो म्हणून? ना, गोंया आयल्या उपरांत अशें डिसिजन घेतलें आमी करचो. आनी तें आतांच. पयलीं हांव जॉब करतालें, कामां वयतालें. ओके, यू बिकम एन एंटरप्रेनर सॉर्ट ऑफ थिंग. सो आनी तुवें महिलांक भितर पूल करून तांकां एम्प्लॉयमेंट दिवपाचो प्रयत्न? वय म्हजे कडेन आतां 4 बायलां काम करताय. ती आमी आमच्याच वाड्याचींच आसा, लागींचींच आसाय. हो मार्केट खंयच्या प्लॅटफॉर्मार करता? म्हणजे इज इट अवेलेबल ऑन द शेल्फ काय ऑन सोशल मिडिया? हाव इज इट? सोशल मिडियारूच केला, पूण मॅक्झिमम आमी पर्सनली अशें करता. कित्याक आमी सेल घालताय. पॉपअप सेल आसता, एक्झिबिशन दवरता. हाव डू यू मॅनेज? म्हणल्यार बिझनस, तुजी फॅमिली अँड एवरीथींग? जाता चडशें हांव आतां म्हजे भुरगीं आतां म्हजी व्हडलीं जाल्यां, ती आपलें करता आनी ती वयल्यान म्हाका सपोर्ट करताय. तुमकां सरकारा कडच्यान हाका कितें मदत मेळ्ळा? ना, अशें कांय मदत म्हणून हांवें अशें कांय घेवना. आतां पूण हांवें एक लोन काडून एक दुसरें मशीन लोन काडून घेतला. आनी तुमचे कोकोनट ऑयल जे तुमी कोल्ड प्रेस्ड कोकोनट ऑयल म्हणटात ते कशें लिटर पडटा लोकांक? सो मॅक्झिमम रिटेल प्रायस आसा 480, पूण हांगा कोण येवन व्हरता तांकां 400 हांव दिता. अजून काय अशी महिला आसा, अजून काय अशी चलयां आसा जे वेटिंग फॉर द रायट ऑपॉर्च्युनिटी, यू कॅन से, ऑर सेईंग दॅट इट इज नॉट माय कप ऑफ टी, असल्या बायलांक तुजी कितें मेसेज आसतली? अशें चिंतूंक गेल्यार हांवें चिंतून येतलें की स्वयंपूर्ण सन्मान म्हाका मेळत म्हणून. विदीन 1 इयर स्वयंपूर्ण सन्मान म्हाका मेळ्ळो फाटल्याच वर्सा. म्हणून जालो तो विमन्स डेक दिला. सो म्हाका दिसता बायलांनी कितेंय काम केलेलें जाता. आतां म्हजी चेडूं आसा, फॉर एक्झाम्पल बायल नाका, शिकलां तें ह्या बिझनसाचेर म्हज्याकी चड इफेक्ट तें घालता. एफर्ट घालून काम करता, मार्केटींग टोटल तेंच करता. शी एक्सप्लेन की ती जॉब करताली, ते जॉब गिव अप करून शी इज बिकम एन एंटरप्रेनर नाव अँड शी एम्प्लॉयज वुमन इन हर विलेज. शिरीष कुंकळकरा बरोबर अपर्णा बडिगर, प्रुडंटा खातीर.